नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साश्टी कार्यक्रमात तुम्ही सगळे येवकार. सद्याक आमचो फाटलो जो न्यू इयराचो एंडींग म्हळ्यार पोरणे इयराच्या एंडींगान न्यू इयर स्टार्ट जाला तेन्ना गोंयांक अशें दिसलें की गोंयांक ट्युरिस्टूच नात. एक वेळ असो आसतालो की गोंयांक ट्युरिस्ट इतले भरताले की लोकांक रावपाक जाग नाशिल्लो. ह्या फावटी आमचे पाळोळे दर्यावेळ जावं, बाणावले जावं, कोलवा जावं, सगल्यो दर्यावेळ उक्ती आशिल्ल्यो. सो हो फर्स्ट टायम अशें वर्स गोंयकारांनी पळयला. आनी एक हातूंतल्यान सिद्ध जाता की गव्हर्मेंटान कितलेंय म्हणून गोंयांक ट्युरिस्ट जातात, गोंयांक ट्युरिस्ट आतां उणे जाल्यात. हे आतां हातूंतल्यान दिश्टी पडटा. सो हाजेर एक आमी चर्चा करपाक ह्याच वेवसायांतले जे आमचे स्मॉल एंड मिडल हे हॉटेल ओनर्साचे संघटनेचे आदले अध्यक्ष शराफीन बाब कोता हांकां पयल्या. शराफीन येवकार, तुका नव्या वर्साची परबीय तुकाय बी. म्हाका एक सांगा, सद्याक तुवें पळयलें, तुवें अशें इतलो इतलो कमी ट्युरिस्ट तूं हातूंत ह्या धंद्याक कितले तरी वर्सां आसतलो, केन्नाय पळयलें तुवें इतलो कमी ट्युरिस्ट केन्नाय पळयला? दीस इज द फर्स्ट टायम. ट्युरिस्ट कमी सावथाक खूब कमी आशिल्लो कंपेर्ड टू प्रिवियस इयर. आनीक ते न्यू इयर क्रिसमसाची गर्दी कमी हे फावटी, पूण सादारणशी नॉर्थाक आशिल्ली थोड्या दिसांक. बट ओवरऑल सिजनाक ट्युरिस्ट कमी आहा ओवरऑल. बट न्यू इयराक आनी क्रिसमस एंडींग एंड टील न्यू इयर म्हणल्यार नॉर्थ गोवन सादारणचे बिझनेस केला. तरी आसतना तांचे 30% रूम्सवर भरले नाशिल्ले. हांगा वेल्यान 50%चे पावले आसतले सावथाक. हे अशी स्थिती कित्याक लागून? कितें जालां, रूम इन्व्हेंटरी म्हूण आसता. म्हणजे एका काळार गोंयांत जेन्ना ब्रिटीश चार्टर 1200 चार्टर येताले एक टायमार 2009, 2010 हे टायमार आजरांनी चार्टर फ्लायट येताल्यो. मागीर ते उपरांत हळू हळू करून रशियन ट्युरिस्ट बी वाडपाक लागले. आतां ते चार्टर ट्युरिस्ट कमी जाल्या आनी चार्टर फ्लायटूय कमी जाल्या. आतां फ्लायट्यो कमी जाल्या आनी रूम इन्व्हेंटरी म्हणटा आमी, म्हणजे रूम गोंयांत रूम वाडल्या. आतां ते रूम कितली वाडल्या? रुमाची वाड जाल्या एटलिस्ट एनादर फ्रॉम 2010 ते आयज मेरेन अबावट 50% वाडल्या. सो 50% ट्युरिस्ट वाडपाक जाय आसले. सो दर वर्साक आमचो रूम ग्रोथ एक 5% रूम ग्रोथ वा 3% रूम ग्रोथ जालो जाल्यार ट्युरिजम म्हणून जायत वयतलें. कित्याक एका वदान रूम ग्रोथ वाडटा आनी ट्युरिस्टाचो ग्रोथ देंवता. सो तुका दोन भाशेन मार पडटा. एक तुका इफेक्ट जाता ट्युरिस्ट कमी आनी दुसरो इफेक्ट रूम वाडप. सो ऑटोमॅटिकली पर्संटेज देंवता. हीच फकत कारणां आसात काय आनी कितें आसात? लोक आतां गोंयांक येवपाक सोदनात अशे तरेचो एक मॅसेज भायर गेल्ले आसा. मेन म्हणटा ते म्हणटात की गोंयांक येवपाक गोंय म्हारग जाला कंपेर्ड टू बाकीचे हातूंत डेस्टिनेशनां पळयल्यार गोंय म्हारग जाला. गोंयांक मेन म्हणटा पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सारको ना. तुका टॅक्सी करतलो जाल्यार म्हणजे बॉम्बे साकून गोंयांक येवपाक पडटात, ताजे परस एअरपोर्टा साकून तुका हॉटेलां येवपाक ताजे परस चड पयशे पडटात. अशी सद्या परिस्थिती आसा. सो हे फॅक्टर आसात काय आनी कितें आसात? मल्टिपल फॅक्टर्स आहा गोंयांत. मल्टिपल फॅक्टर ट्रान्सपोर्ट ट्युरिस्टाकूय ना आनी गोंयकाराकूय ट्रान्सपोर्ट ना. आतां मडगांव तुका आख्खे साश्टीतले लोकांक मडगांव येवचे पडटा. आतां मडगांव येतलो जाल्यार तुका पब्लीक ट्रान्सपोर्ट ना, तो तेंप गेलो पब्लीक ट्रान्सपोर्टाचो. सो दर एक मनीस एक गाडी घेवन मडगांव येता. ते जाल्यार ही परिस्थिती तरी लोकलाची जाल्यार लोकां कडेन विचारून भास उजार करपी ट्युरिस्टाची परिस्थिती कितें जातली? तूं करमणेचो आनी आयताराक करमणे साकून जर बसीन मडगांव येतलो जाल्यार तुका बसूच ना. बस ना. सो आमकां लेबर बी हाडले जाल्यार पावयचे पडटा. सो ये ना कितें. इफ यू आर सेयिंग दीस इज अ ट्युरिस्ट स्टेट आनी ऑन द कितें आमच्या हॉलिडेजाक जर हे ट्रान्सपोर्ट ना, पब्लीक ट्रान्सपोर्ट ना, हे कितें तर चुकता अशें दिसना?
सी एका टुरिस्ट स्टेटींत मल्टिपल ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटी आसपाक जाय. पायलट आसपाक जाय, तो आसा म्हणजे तो गांवांनी ना पूण पावपाक जाय गांवांनी. मागीर रिक्षो गांवांनी ना, मागीर येलो ब्लॅक टॅक्सी आसपाक जाय, ते गांवांनी ना, ते आसपाक जाय. मागीर टुरिस्ट टॅक्सी ड्रायव्हर ते हॉटेलाच्या मुखार आहा, ते 5 स्टार. पूण बारीक बारीक लोकांक आनी बारीक टुरिस्टा खातीर फॅमिली टुरिजम जरी तर तूं प्रमोट करतलो जाल्यार सगळे भाशेचे लोक तुका गरजेचो. सादारण सी हू इज अ कंज्युमर ऑफ पेप्सी. आतां पेप्सी कोण कंज्युमर तेजो? श्रीमंत टू गरीब मनीस. सो सगळ्या पासत पेप्सी अवेलेबल आहा एका 100 रेटीन म्हारग रेटीन. तेच भाशेन ट्रान्सपोर्ट जो आहा तो गोंयांत आसपाक जाय, सगळ्यांक आसपाक जाय ना, तें म्हाका मान्य आहा. आनीक ट्रान्सपोर्टाचे बाबतीन विचार जावपाक जाय. आनीक टुरिजम एंड ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट हे एकठांय रावन हे फुडें व्हरपाक जाय. पूण हे कित्याक लागून जायना? बिकॉज ऑफ लोकल टॅक्सीज दे आर ओपोजींग, ताका लागून जायना? कित्याक लागून जायना? किंवा लोकल पंचायती, आतां खरें पंचायतान सगळ्यांनी हे घेवन ओन्ली टुरिस्टाकूच न्ही, तूं म्हणटा तशें आमचे करमणेक थोडे लोक आयताराक खंय भोंवपाक सोदनात, कित्याक पब्लीक ट्रान्सपोर्ट ना म्हणटा घरांत रावपाक सोदतात. सो हे लोकल टॅक्सी ड्रायव्हराक दोशी दिवपाक जायना. जो पब्लीक ट्रान्सपोर्ट ना पळय तितून लोकल टॅक्सी ड्रायव्हराचे कांय इंटरफरन्स ना. आनी न्हू म्हणून पब्लीक ट्रान्सपोर्ट तरी बरो जालो, लोकल टॅक्सी ड्रायव्हराक खूंय बिजनेसाक इफेक्ट जातलें अशें ना. जो टॅक्सीन भोंवपी मनीस आहा तो टॅक्सीन भोंवता, रिक्षान भोंवपाचो आहा तो रिक्षान भोंवता. आनीक खूंय लोकल टॅक्सी ड्रायव्हर हितून गेम प्ले करना, वो ट्रान्सपोर्ट बंद पडचो आनी आमच्यो टॅक्सी चलच्यो. कित्याक बासीचो कस्टमर टॅक्सीचो जावपाक शकच ना. बासीचो रिक्षावालो जावंक शकता, वो पायलटाचो जावंक शकता, जावचोच ना. तितून ना आतां लोकल टॅक्सी ड्रायव्हर बाकीचे कडेन आसत, एप बेस्ड टॅक्सी आनी कितें कितें थिंगा आसत ते. पूण हे पब्लीक ट्रान्सपोर्टा कडेन ते तेंचे इंटरफरन्स कांय ना. इट इज अ टोटल फेल्युअर ऑफ लोकल गव्हर्मेंट. जो ट्रान्सपोर्ट डिव्हलप करपा जाय ते नदरेन गोंयांत ट्रान्सपोर्ट डिव्हलप जालो ना. हे फेल्युअर ऑफ ए गव्हर्मेंट एंड फेल्युअर ऑफ ईच गोवन. प्रत्येक गोंयकार चुकता, तो ट्रान्सपोर्ट मागना, आपल्या कडेन गाडी आहा. फेल्युअर ऑफ युअर MLAs ऑल्सो. हय, तेका पडोनूच गेलना. MLAक पडना, सरपंचाक पडना, मागीर पंचीसांक पडना, जिलाक पडना. एक्रॉस गोवा म्हणजे वेन आय से MLA म्हणल्यार एक्रॉस गोवा MLA गोंयांक कशें बांदून हाडचें तें एक्रॉस गोवा विरोधी पक्षांतले जावं वो सत्तेर आसल्या पक्षांतले मनीस जावं, हे दोनूय मनशांक, दोनूय MLA वो ट्रान्सपोर्ट बांदून हाडपाचें पडोनूच गेल्ले ना. सर्फीन एक सद्याक गोंयांक आमचे ट्युरिस्ट उणे जातात. कित्याक? हो आतां सद्याक सामको 1 तारखे साकून हो परत एकदां चर्चेचो विशय जाल्लो आसा. तातूंत भितर एक हें आसा की जे यूट्यूबर्स आसात ते गोंयची इमेज आमचे हाजे सोशल मिडियाचेर फेल करतात, वायट इमेज हे करतात. अशें वेल्यान थोड्यांनी आयकल्यान तर अशें म्हणलां की बॉम्बेचे फोटो दाखयतात, चिकोल बिकोल आशिल्ला ते गोंयचे म्हण दाखयता म्हण. सो हांवें पळयल्यार तातूंत तशें दिसलें ना म्हाका. ताणें गोंयच दाखयला तातूंत भितर कितें दाखयलें. इज इट हे सारकें की यूट्यूबरांनी आमचें नांव पेड्ड्यार केलां म्हूण गोंयांक टुरिस्ट येनात, काय गोंयांक सद्याक येवपा सारकी स्थिती ना म्हणून टुरिस्ट येनात? लगातार यूट्यूबर उणेंच म्हणल्यार 10-12 तरी यूट्यूबरांनी कमेंट्स केला फाटले 2-3 म्हयने. पूण चिंतीत जाल्यार एक विचार येता मनान, ते यूट्यूबरांचे इफेक्ट फॉरेन टुरिस्ट मेरेन पावचो ना. कित्याक फॉरेन टुरिस्ट डिसायड करता 1 वर्स आदी गोंया येवचें ना येवचें. सो यूट्यूबराचो इफेक्ट डोमेस्टीक टुरिस्टाचेर पडपाक शकता. पूण यूट्यूबराक दर एक यूट्यूबराक तरी तूं आयकलो जाल्यार अशें दिसता तो कोणाक आडायता गोंया वचपाचो. सो एक मिड रेंज टुरिस्टाक आडायता तो थायलंडाची, व्हिएटनामाच्यो खबरो सांगता. विचार पाटली रायट. पूण ते सांगून तो डोमेस्टीक टुरिस्ट थायलंडाक, व्हिएटनामाक वयतलो विजा काडून ना वयतलो हांव नकळो. बट इंटेन्शनली करता वो कोण ताका करूंक लायता वो ताचें मत तें हे सरकारान सोदून काडपाक जाय. बट एंड ऑफ द डे कांय वस्तू
घडटात म्हणजे सांगता तितून सत्य आहा पूण तो काळव्या मनांतल्यान हे लोकां मेरेन आपण पावचो म्हूण करता ओ गोंयचें नांव पिड्यार करूंक करता ते सरकारान तेजेर जासूसी करपाक जाय. आतां ते तरी सोडून दिले जाल्यार फुडलें डॉमेस्टीक टुरिजम पडपाक शकता आनी घोडे इंटेन्शनली दुसरे डॉमेस्टीक डेस्टिनेशन लायक दुसऱ्या गांवांत दोशी तेरयना केरला जावं ओरिसा जावं खंयची दुसरी डॉमेस्टीक डेस्टिनेशनाक घोडे हे आपले वयर चडपाक करता काय क्वेश्चन मार्क हांव नकळो बट एट सर्टन एक्सटेंड वस्तू सारक्यो टुरिजम देंवला गोंया लोक येना म्हणजे युट्यूबर कितें म्हणटा गोंया लोक वचना खरेंच वचना गोंयान फॉरेन टुरिस्ट देंवल्या खरेंच देंवल्या सांगता तितून सत्य आहा पूण तेणें सांगपाचें वो आमी म्हणपाचें ते तिका क्वेश्चन पूण ते जर सत्य सांगतात जाल्यार तांकां क्रिटिसायज करून हें कितें ते खरें आसता सांगतात ते होय पूण घोडे सरकाराक ते पडून इतल्या खातीर पडून गेला म्हणजे तूं हें स्वत खंयचें इंटेन्शनान स्वत लोकां मेरेन दवरता खंय इंटेन्शन कितें तुजें स्वत सांगपाक सी lie and the truth so we must support the truth so that support is there truth but तूं तें truth आहा तें बगर स्टर कित्याक करता truth आनी बाकीची कितली कामां ती सोडून हेंच truth लोकां मेरेन दवरपाक असो म्हूण सरकाराचो दुबाव आनी ते दुबावाक कडेन सरकाराक रायट आसत हें कित्याक करता तें सरकारान दुबाव करपा परस हांगा जे पब्लीक ट्रान्सपोर्ट ना तो सारको करपाचो हें करपाचो ताजे हांचे दुबाव करपा परस ते जाग्यार घालपाचे हें कित्याक आनीक एक घुमत आसा जेन्ना युट्यूबर रिफर करता गोवाक ओ इंडियन टुरिस्ट ओ डॉमेस्टीक टुरिस्ट रिफर करता गोवा फॉर देम गोंया म्हणल्यार नॉर्थ गोवा आनी बाकीचे कोणे स्टडी करून जो टुरिस्ट येता ताका गोंया म्हणल्यार सावथ गोवा. हांवें म्हज्या 27 वर्सांचे मुलाखतींत केन्नाय सावथ गोवा नॉर्थ गोवा असो हांव केन्नाय उलयल्लो ना पूण कांय वस्तू नॉर्थाक लागून आमकांय बी भोगचे पडटा. नॉर्थांत कांय वस्तू इतल्यो बिगड आहा आनी तेका लागून गोंया सावथ गोवाक देखून त्रास जावपाक शकता. सो आतां सावथ गोवान सेपरेट तरी मार्केटींग केलें जाल्यार डिफरन्स येवपाक शकता टुरिजमाक. पूण शराफीन तूं म्हणटा की हे सगळे ते मुद्दम करतात कितें करतात तुका 3 गजाली सांगता. एक गजाल आमचे ते हाका क्रुजाक वता आसतना ओवरलोडींग करून एकलो बुडून मेलो. ताज्या फाटल्यान एक रातचो जेवण मागता म्हणून ते बुडोवन एकलो हे मेलो टुरिस्ट. हे आसतना तिसरें हे आसतना परत रोखडेंच कलंगूट आनी एक हें जालें की बॉम्बेच्या एक ग्रुपाक शेकवाल्यांनी बुडयलो. हाजे पयलीं बी हांगा सावथ गोवाक हें जाल्लें आसा. अशेंच एक टुरिस्टाक बाउन्सर्सांनी सुरी तोपून मारून उडयल्लें आहा. सो हे जर पळयलें जाल्यार अशें दिसता की गोंयांक टुरिस्टांनी येवप सेफ आसा काय म्हणून. कितें आसता आमी थारावपाक जाय आमी कितें सोदता आमकां कितें जाय. वॉट यू आर लुकींग फॉर. ओके वॉट यू आर लुकींग फॉर वॉट कायंड ऑफ टुरिस्ट यू आर लुकींग फॉर. आतां तूं म्हणटलो तें कशें थारावप येतल्या मनशाक आडावपाक जायना. तुका रायट आहा खंय वचपाक तो इंडियनाक रायट आहा हिंगा येवपाक. तूं कितें सगळे कामाक सरकाराक दोशी थरयतलो एका आडा एका येलाव कर ना. वॉट यू आर लुकींग फॉर खंय तारता. एक कोण नवो रेस्टॉरंट घालता तो रेस्टॉरंटाच्यो डिशींचेरूच आनी तेजे मेनूचेरूच आनी ताजो डेकोर आनी वेटराचेरूच तो थारायता कसलो कस्टमर प्रायजिंगाचेर देखून कसलो कस्टमर तो कॅटर करता. तो दर्या ताका आमचे इंडियन डॉमेस्टीक हिंदू टुरिस्ट नाका तो व्हडलो बोर्ड मारतलो बीफ चिली फ्राय म्हणून हे आमगेर मेळटा म्हणून. सो ऑटोमॅटिकली तो पयस वेजिटेरियन हे ते. सो देर आर वेज टू कोणाक नाकारचो तो इनडायरेक्टली आसता. आमीच तरी हे तरेचे टुरिस्ट. आतां एक सांग हे जी मर्डर जाली हांव तितलो डीप स्टडी करूंक ना. इट्स सबज्युडिस आनी उलोवपूय बी सारकें ना.
कोणाक हुमक्याकच दोशी ठरोवपाक, शेकवाल्याक दोशी ठरयलो, तेमी कित्याक मारलो, तेमीच मारलो, बूर ते म्हणपाक, न्हू म्हणून त्या ट्युरिस्टाकूय दोशी ठरोवपाक. बट ओवरऑल पिक्चर कितें जाता, ही घडणी घडली खंय? नंबर 1 कलंगूट. घडली खंयच्या कितल्या टायमार? फातोड्डे रातचे 1:30-2. ट्युरिस्ट कसले आहले? चडशे दादले मनीस आहले, पिल्ले आसतले. 1:30 एक शेक ओपन आहा, 1:30 रातचे 1:30. तो म्हणटा रात जाली, प्रायस चेंज, हाका लागून वाद जालो. एक बांगड्याक 1000 रुपया मागलो खंय? हय अशें म्हणटा. कोण म्हणटा एक बांगड्याक 1000 मागलो, कोण म्हणटा 200 रुपयाचो बांगड्याक 550 रुपया मागले. वेगळे वेगळे दिवचो आनी 1000 मागू वो ना मागू हांव नकळो. आतां दर्या मागलो ना मागलो. सो हे भाशेन लेट जेवणाक लेट कित्याक जाली? सी तुमी म्हणटले हो पळयनार, टीव्ही पळयनार म्हणटले हो कोण हॉलिडे डेस्टिनेशनाचेर हे भाशेन उलोवपाक. सो हांव सांगूंक सोदता ते क्वॉलिटी ऑफ ट्युरिस्ट. हो क्वॉलिटी ऑफ ट्युरिस्ट हाचेर पाळी येयल्या, गोंयचेर पाळी येयल्या असले ट्युरिस्ट घेवपाचे. आनी शेकांचेरय पाळी येयल्या रातचे लेट. सी तो प्रिंसिपल विकूंक तयार आहा रातचे 1:30 1000 बांगडो दिवपाक. म्हजे हिशपान दिवपाक घडना. तो 100 रुपयाकूय मेळचो ना आनी 1000कूय मेळचो ना. आनी तो आपल्या इंटरव्यूआन म्हणटा, तो ट्युरिस्ट म्हणटा एका कोंकणी चॅनलाचेर, तो म्हणटा आमी चॅक इन जाले दनपारां, बरो रेस्ट घेतलो आनी जेवपाक म्हूण भायर सरले. सो कितलो रेस्ट आनी कितले टायमार भायर सरप? ते गोंयांत कित्याक येयल्या? सो ते पिवपाक येयल्या, अशेंच भोंवपाक येयल्या. आनी दुसरें मे बी हे केसींत रिलेटेड कितले आहा ते हांव नकळो. ट्युरिस्ट कितें करतात, जेन्ना डोमेस्टीक ट्युरिस्ट 4-5 भुरगे बराबर आहा, डिग्निटी ऑफ लेबर म्हणटा तो ना गोंयांत. ते वेटरांक कुत्र्या भाशेन आपयता. आनी हे वेटर गोंयचे आसना, ते नॉर्थाचे आसता. आनी थोडे सावथाचे तरी वेटर येयच ना गोंयांत. चडशे वेटर आनी कूक एंटायर नॉर्थ, झारखंड वर बिहार वर आनी एक्स्ट्रीम नॉर्थ, उत्तराखंड बी आनी नेपाल देखून आसता वेटर आनी कूक. ते आनी एक प्रॉब्लम आसा. आतां हांव नको हेजेर स्टडी करपाक जाय. ते कामदार हे शेकाचे कितली वर्सां आहले तेजे बराबर. सो ते पात्रांवाचे बराबर आहा जाल्यार हांव नकळो जस्ट म्हजे हांव चिंत्ता ते प्रमाणे घोडे ह्या ट्युरिस्टांनी पात्रांक तरी हात घायलो. हांव म्हणटा दे हॅव स्टार्टेड एंड दे एंडेड. कळ्ळें न्हू? अशेंय बी जावपाक शकता. आनीक हिंगा कितें ट्रिटमेंट न्ही, जेन्ना मारामारी चालू जाता तो ट्रिटमेंट न्ही. दोतोर एकूच गुळी घे, दिसाक 3 घे, 4 घेयनाका, तूं म्हारग पडटलें, तशें ना. जेन्ना मारामारी जाता हुंयचो दांडो कोणाचेर हुंय पडटलो तो सांगूंक जायना. सो इट इज बोथ द सायड. खंय तरी फ्लेम जाला, कोणूच येवन तुका गळ्याक हात घालना. म्हणटा तो हिंगा ट्युरिस्टाचोय बी गुन्यांव आसूंक शकता हें प्रोवोक जावपाक. कळ्ळें न्हू? मागीर शेकाचोय गुन्यांव आसूंक शकता. जे शेक इतले लेट ओपन रावता आनी गेस्टा कडेन इंटरेक्ट करता जाल्यार तेजेंय कितें कंडिशन रॉंग आसपाक शकता. सो वॉट यू आर लुकींग फॉर. आतां तूं थायलँडाक वच. थायलँडांत पुकेट ह्या जाग्यार थिंगा प्रॉस्टिट्यूशन आहा, लेट नायट बार आहा, डेन्स आहा, सगळें आहा. मागीर तूं दुसरे वाटेर सगळे आसा, पूण ट्युरिस्टाक हॅरेस जाल्लो ना. पुलीस आहा, पुलीस गन घेवन. हांव रातचो भोंवला थंय. रातचे तुका एक कितले आमचे 10 तांचे हे आसता ते दिवन यू कॅन गो टू युअर विथ हे आमचे ते टमटम काय घेवन हे यू कॅन गो टू युअर हॉटेल आनी बाय सेफली यू कॅन गो. शेकांनी रातची कितली लेट परत यो कित कर, कांय प्रॉब्लेम ना. थिंगा ट्युरिस्ट पुलीस जो आहा तो सामको सगळो वेळ उबोच आसता आनी चोयत आसता. आतां आमचे गोंयांत एक व्हडलें प्रॉब्लेम आहा. हांवें पुलीस निरीक्षकाक पयला जबाब दिता आसतना आमी आहा, आमकां आपय, आमी येतले. एक फोन मारलो जाल्यार मारामारी चालू जाल्यार कितले टायमा भितर पुलीस पावतलो बिचीर. कलंगूट बिचीचेर देखून पुलीस स्टेशन घायलें जाल्यार इतलें सांगता तुका हांव. सी रिसंटली क्रिस्मसाच्या दिसाक, हांव नांव सांगना, जागो सांगना, सावथाक मुर्मुगांव वाठारांत सावथाक एक इंडियन एक डोमेस्टीक ट्युरिस्टान
पिवन लोकलाच्या घरांत भितर सरलो आनी तांची दारां बारां सगळीं फोडली. पुलीस आपोवपाक वेर्ना पुलीस स्टेशनासान पुलीस पावपाक येयले, पुलीस हेल्प केलो, आपोवपाक वेळ लागलो. ते ट्युरिस्टाक ताब्यां काडपाक अर्दें वर गेलें. लोकल्सांनी धरून बांदून व्हरोन ते ट्युरिस्टाक जेलीन घायले. हे पेपराचेर येयलें ना. म्हणटकच तूं पळय कितलो एफिशियंट फोर्स आमचे कडेन आहा. सो ट्युरिस्ट पुलीस म्हूण आहा पळय तो गोंयांत ना. बुकाचेर ट्युरिस्ट पुलीस डिपार्टमेंट आसा बुकाचेर. ते G20च्या टायमार आमी बांदून हाडूंक सोदताले, ते बांदून हाडलेच ना. सो ट्युरिस्ट पुलीस ना, ते परत बांदून येवपाक जाय. गोंयांत ट्युरिस्ट पुलीस ना. पण एक हे जर सगळें जालें, एक कितें जाता की आमचे पॉलिसीज ज्यो आसात त्यो सारक्यो जाग्यार ना. ताका लागून हे लेट बसून हे दवरपाचें, कोण तें आमचे शेक दवरपाचें, मागीर ओवर क्रावडींग म्हळ्यार तुका 12 घेवपाक थंय 16 लोकांक घेवपाचे, थंयच मागीर सारके पॉलिसीज ना म्हणून किंवा सारके विजील ना म्हणून भुरग्यांक विदावट जॅकेट धाडपाचे. हे जाता. हाजो अर्थ एकच हे की आमचे कडेन सारकी पॉलिसीज ना. हे एनफोर्समेंट जायना. म्हाका मान्य आहा सरकाराचे जे कायदे आहा ते एनफोर्समेंट जायना. एक एनफोर्समेंट बरो चलता, लायक ट्रॅफिक पुलीस सीट बेल्ट घालना फायन मारता, तुका हेल्मेट ना फायन मारता, रॉंग पार्किंगाक मारता. तेच ते पुर्तीन बरें आहा गोंयांत. क्रिटिसिजम न्हय ते परते. पूण बाकीचे ट्युरिस्ट पुलिसींग गोंया सारकें ना, एनफोर्समेंट सारको ना. ती मर्डर जातली तेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन जातलें, तो तरी मरोंक ना, सेफ जाल्लो, पेपरार देखून येवपाचें न्हू. कळ्ळें न्हू. सो आमचे इम्प्लिमेंटेशन इज वी आर फॉलोइंग. सरफीन आनी एक हांव बसीन भोंवपी. सो म्हाका खबर आहा की लोक येतात, हे करतात. आमी एक म्हणटात की ह्या फावटी लोक येवना, लोक येवंक ना, लोक येवंक ना. हेही सारकें 100% ट्रूथ न्ही. डॉमेस्टीक ट्युरिस्ट आयला, कारण 25, 26, 27 हे 3 दीस मडगांवच्या रेल्वे स्टेशनाचेर इतलो लोक आयिल्लो. आनी तो आमच्या सिटी बसींतल्यान भोंवून ते बाकी कडेन वताले. थंय तांकां हें करताले. सिटी बसींतल्यान आमच्या स्टेशना कडल्यान हांगा आमगेल्या कदंबा व्हरपाक हे आमगे सिटी बस व्हरता तांचे कडल्यान 30 रुपया 40 रुपया घेताले. अशी 15 रुपया टिकेट, 30 रुपया 40 रुपया घेताले. तेच दिले. पूण हे लोक जे कोण आयले इतले ते तुगेले ते हॉटेलाक ना, ते तुगेले हॉटेलाकय दिसूंक ना आनी बिचाचेर दिसूंक ना. सो हे गेले खंय? कितें जाता, इतले ट्युरिस्ट गोंया येयल्या, इंटरनेटाचेर इतली अपार्टमेंट्सां एवेलेबल आहा. आतां तूं नेटाचेर मारून पळय. सो हो ट्युरिस्ट जो येयलो तेकाच लागून ते तुका सांगलें एक इन्व्हेंटरी वाडली रुमाची आनी ट्युरिजम पडले. आनी जी वाडली 2 भाशेन वाडली. एक भरपूर अपार्टमेंट्सां एवेलेबल आहा नेटाचेर. तितून कांय सरकारान काळजी घेवन कांय ती लिगलायज केली आनी कांय कायदे प्रमाणे आहा म्हणटात. ते कितले मेरेन कायदे प्रमाणे आहा ते हांवें तेजेर स्टडी करूं ना, पूण सादारणशी दिश्टी पडटा न्ही 2 दिसाक रेजिस्ट्रेशन जाता ते. पूण इतली गेटेड कम्युनिटी पॅक आशिल्ल्यो पुलीस स्टेशनाचेर केसी देखून रेजिस्टर आहा झगडीं जावन. जे कोण परमनंट रावपी आहा ते आनी जे लोक ट्युरिस्ट रावता ते रातचे देखून बोबाळ करताले, मागीर थिंगा लोक रावता तांकां त्रास जावपाक लागले अशें. सो ट्युरिस्ट बेकायद्याचेर जाग्यांचेर बी रावपाक लागला. सो तेजी इकॉनॉमी ना. मातशें म्हाका दिसता हे भोवना बिजनेस येता पितान वतात. थोडे गाड्यांतूच रावनूय वयता, बासींतूच रावनूच वयता, येता पिता वयता. आनी अशें जशें इंडिये कडेन ताज महाल आहा दाखोवपाक, गोंयकारां कडेन ओल्ड गोवा आहा दाखोवपाक, तशें ट्युरिस्टांक ते नॉर्थ गोवाक बिकिनी घालून जे ट्युरिस्ट दिश्टी पडटात ते पळोवपाक ताका एक एट्रॅक्शन. ते पळोवन हांव पण परत आपल्या गांवांत परत गेलो. ते तेजें ट्युरिजम. सो आमी हे लेवलार पावले, आमी कितेंय विकता, आमी कितेंय. सो आमी ते बिकिनी घायिल्ले ट्युरिस्टाक इनडायरेक्टली आमी गोंयकार एज ए ट्युरिजम म्हूण विकता ते. तेका तुका खबरच ना, तो बसून बियर मारता ते कस्टमराक, ते भायल मनशाक आमी ट्युरिजमान एट्रॅक्शन म्हणून विकून ते गेले. हे लेवलाचे ट्युरिस्ट आमचे गोंया येता. सो ते खातीर हांवें सुरवातेक सांगलें एक हे जाल्यार दीस इज आनी एक म्हाका आतां हे की बिकॉज ऑफ मोपा फुल्ली आतां थंय स्टार्ट जाला, ताका लागून सावथ गोंयाचेर कितें परिणाम जाला? बिकॉज टॅक्सी जो क्वॉलिटी ट्युरिस्ट मिडियम मिड रेंज ट्युरिस्ट पळय आसलो
तो आता दिल्ली साकून मोपा येवपाक उणी पयशे पडटा आणि मोपा साकून तुगेले साऊथ गोवा येवपाक चड पयशे पडटा. 4,000 पडटा मोपा टू साऊथ गोवा टॅक्सीन येवपाक. ते खातीर चार्टर टुरिजमाक देखून मार बसला. चडशी चार्टर सावथाची नॉर्थाचीच हॉटेलां सायन करतात बिकॉज ते अमक्याच टायमा भितर तांकां ते गेस्टांक पावोवचें आसता आनी गेस्ट कांसार जाता. जशें आमच्या इश्टान सांगलां तशें मारगांव रेल्वे स्टेशनाचेर पावपाक काणकोण पावपाक आनी 1 वर आहा म्हणटकच तो मारगांवच हॉलिडे सुरू केली. ते भाशेन नॉर्थाक गेस्ट चड आनी 25% चार्टर टुरिजम सावथाक आहा. तेजें कारण भासीन देखून फुकट भासीन देखून लेट पावता बस. ट्रॅफिक परवरी जातकच ट्रॅफिक आसता. सो मोपाचो असर अजूनय आहा. तो कडेन कांय वर्सांनी वयतलो ट्रॅफिक सुदारतकच तेन्ना मेळ्ळें टुरिजम काबार जातलें उरतलें तें. सो आतां हे जर सगळें तुका जर आमी आतां जर समाप्त करतले जाल्यार तुका दिसता सद्याक गोंयचें टुरिजम खंयचे वटेन वता आनी तें सारकें करपाक जाल्यार कितें करपाक जाय? ट्रान्सपोर्ट नंबर 1. मोपा टू माडगांव जी बास आशिल्ली ती रिस्टोर करपाक जाय. शटल सर्वीस आसपाक जाय. पयशांनी फुकट न्ही. मोपा टू मारगांव. सो लोक कोणाक एअरपोर्टाक वयता जाल्यार मारगांव पावोवपाक येतलो आनी व्हरपाक येता जाल्यार मारगांव व्हरपाक येतलो. शटल सर्वीस आसपाक जाय. टुरिजम मार्केटींग करपाक इंडियेच्या भायर आसपाक जाय. फॉरेन टुरिस्ट सुबेज येवपाक जाय. जे एका काळार 1,000 ब्रिटीश चार्टर फ्लायट येताले त्यो आतां 60 येता. परवा 60 येयल्या. गेल्या तेच्या पयल्या वर्साक 60 येयल्या. 60 न्हू 60 ब्रिटीश चार्टर आनी ओनली 61 or 62 ग्रोथ ऑफ 2 फ्लायट्स. हे ब्रिटीश चार्टराचे. हे फिगर कोणेंय म्हाका चॅलेंज करूंक शकना. इमॅजिन हांव परत रिपीट करता. 1,000 फ्लायटी सिजनाक येताल्यो 2009 11 12 त्यो फ्लायट्यो 800 जाल्यो 700 जाल्यो अश्यो देंवल्यो आनी ग्रोथ कांय ना. 60चेर आमी पावल्या. कांय वर्सां आदीं 200चेर आसले ते आतां 60चेर पावले. पूण शेड्यूल फ्लायटाचेर आनीक ब्रिटीश टुरिस्ट येता ते आनीक 60 फ्लायटींतले वत अशें म्हणपाक जाता. सो 120 फ्लायट्स 120 फ्लायट्स म्हणया. 120 फ्लायट्स ना पूण म्हणया दुसरे गल्फेर आहा एअर इंडिया आहा कातार एअरवेज आहा तेजे. सो ब्रिटीश टुरिस्ट पडला. फॉरेन टुरिस्ट पडला. रशियन टुरिस्ट गॅराक लागून कमी येता आनीक ऑटोमॅटिकली फॉरेन टुरिस्ट खऱ्यानच डावन आहा. सो 2024 सीझन 2024-25 सीझन एज अ हॉटेलियर म्हणून हाऊ यू विल डिस्क्रायब? बॅड. दर एका आपल्यान हात पांय मारून हिंगा थिंगा धरून कितें तरी केला सो ते कोणाचे बरें गेलां. पूण ओवरऑल इट इज बॅड फॉर गोवाज इकॉनॉमी. इतलें ग्रेट ना. खूब काम करचें पडटलें. अशें धरून ट्युरिस्ट हाडपाक जायना. सरकारान न्यू आयडिया काडल्या पूण त्यो इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. मिटींग्यो चड जावपाक जाय. आतां गोंयच्या टुरिजम मिनिस्ट्रीन कितें केलां एक गोवा टुरिजम बोर्ड म्हण केला. तो बोर्डान म्हयन्याक 2 फावटी मेळपाक जाय. आतां तें उलट जाता थिंगा म्हाका दिसता 3 म्हयन्याक 1 फावटी 4 म्हयन्याक 1 फावटी बोर्ड मेळटा बिकॉज तीच एज ए इंडस्ट्री. सो गूड आयडिया आहा. मिनिस्टराचें चिंतप तरी सारकें आहा जाल्यार तो काम करपाक उजो पेटलेल्या भाशेन फायर फायटिंगा भाशेन तेणें गोंयांत काम करचें पडटलें. पयलें गोंयांत जे स्टेक होल्डरांक घेवन तें काम करचें पडटलें आनी तें घेवन तेणें इम्प्लिमेंटेशन करपाक खूंय धांव खूंय वच तें चालू करचेंच पडटलें. तें करता आसतलें. तेजे बाबतींत तो करता आसतलो. म्हणजे कोण? मिनिस्टर करता आसतलो. पूण तो करता तें कशें करप आनी केन्ना करप आनी कितली करप तें तेणें फटाफट फुडल्या वर्साची तयारी आतांच करप. सो ह्याच हाजेर तुका 25 जो आतां चालू जाला आनी हो आमचो फुडल्या ऑक्टोबराक सीझन येतलो. हाव यू फोरसी दॅट? काम केल्यार भरपूर चेंजीस हाडपाक जाता. बट आनीक फक्त आमकडे फुडल्या सिजनाक आमकडे 9 म्हयने उरल्या. नेक्स्ट सिजन 25-26 हे 9 म्हयन्या भितर टुरिजम मिनिस्टरांनी खुबश्यो मिटिंग्यो घेवच्यो पडटल्यो. खुबशें डिस्कशनां करचीं पडटलीं. ब्रेन स्टॉर्मिंग करचें पडटलें. सजेशनां घेवचीं पडटलीं. आनीक ही शूड टेक एज पॉझिटीव. नॅगेटीव कांय ना.
अशें चोवपाक गेल्यार कितले गेल्ले ते ट्युरिजम मिनिस्टरांचे वयल्यार हाका कंपेर केल्लो जाल्यार शिक्षीक मातशे बरो शिक्षीक ट्युरिजम मिनिस्टर आहा, ताका धंदो सदमता, यंग आहा, डायनेमीक आहा, ते ताणें आख्खोच घालता तो, पूण तेज्या सुबेज घालून बेगा बेगीन करपाक. सो आमी म्हणटात तशें दे शूड पूल देयर सॉक्स. या करेक्ट. आनी फुडें हें करपाक. हय, आनी एवरी क्रिटिसिजम ही शूड टेक इट एज ए पॉझिटिव्ह आनी स्टार्ट रनिंग. सो ह्या ताजेर आमी ही हांगा चर्चा थांबयतात. एक म्हणटा ते आमचे मायनींग बंद जातकीर आमचो जर मेन सोर्स ऑफ इनकम जर इकॉनॉमी जर बेज आहा ती ट्युरिजमाचेर. आतां ताका लागून ट्युरिजमा कडेन दुर्लक्ष करून चलचें ना. ह्या सिजनान आमकां दाखयलां की अशें जे ग्लोरिफायड जे पिक्चर दाखयताले आमची इतली बरें इतली तितले बरें ना, हे ह्या सिजनान आमचे 25 ते 1 तारीख बसून लोकांक दाखोवन दिल्ले आहा. सो दीस शूड टेक गव्हर्मेंट, म्हजे कोतान गव्हर्मेंट किंवा पॉलिसी मेकर्स आहात आनी दीस दे हॅव टेक एज अ म्हणजे फर्स्ट स्टेप, एज अ सिम्टम म्हणटा तशें. आनीक हाजेर आतां कितें उपाय घेवपा खातीर ताणें हें करपा. तूं म्हणटा तसो आतां सॉक्स सामके पुल अप करून सामके विथ फास्ट स्पीड हें जावपाक जाय. जे आमचे आतां तुगे ते मॅरेथॉन कोता वयतना हांगा आतां तुका स्प्रिंट मारपाक जाय, सामकें झाप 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 करून हें करपाक जाय, जाल्यार आमचें परत हें कितें जें हारलां तें सारकें जातलें. सराफीन तूं आयलो, देव बरें करूं. कारण ही चर्चा एक हाजे खातीर म्हत्वाची आशिल्ली की गोंयची इकॉनॉमी जर सारकी आतां परत हें जावपाक जाल्यार फुडें कितें करपाक जाय, ट्युरिजमाचें कशें हें करपाक जाय. सो तुवें बरें सजेशन दिल्यार म्हाका दिसता की जे कोण आमचे पळयतात पॉलिसी मेकर्स ते ताजेर विचार करतले. इतलेंच म्हणया आनी आमी ही चर्चा थांबोवया. देव बरें करता तुका आनी आमचे जे सगळे पळोवपी आहात तांकांय देव बरें करूं. पळयत रावात गोमंतक TV.